साच्या ताळ्यान भोव मधुर नादान गीत गावया सर्गी रायाक व्हड आनंदान लागीं सरया मोगान पयस करून रुदान धन्या देवाक आमच्या अभिनंदन सोम्याचे नांव हरसिया नावान गांव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजांत हांव वर्णिया सोम्याचे नांव हरसिया गांवान गांव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजांत हांव वर्णिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तई भो मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, आज आमी 19वो आयतार समोर आमता. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक तुमकां सर्वांक प्रत्येक तरान ह्या ऑनलायनांत पात्र घेवनच्या विक्षकांक देवाचे भरपूर बेसांवां आशिर्वादां बरी मोलायकी कुडीची आनी मोतीची हांव प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदानाळा मागतां. आज देवाचें उतार आमकां धैर्य दिता, बोळ दिता. आमचें वातावरण आज जावन आसा बेभिरांतीचें आनी ह्या वखदा ह्या संदर्भार जेजूची उतरां भिये नाकात हांव तो, भिये नाकात हांव तो म्हणली उतरां आमकां धैर्य दिता, बोळ दिता. तशेंच मोतीक आनी आमच्या जिविताक शांती समाधान दिता. तर देवाचें उतार आमी आयकुया, आमचें धैर्य आमी चड करया आनी अनावश्य बेभिरांततावन भायर येवन बरें जिवीत जियोंक प्रयत्न करया. मोगाच्या नवसबार पावटी आमी जेजूचेर देवाचेर भावार्थ दवरिनासतना अनावश्य बेभिरांतन आमी जियेता. आमचें शांती समाधान आमी पिड्ड्यार करता. त्या घडये पसत त्यास देवाचें बोगसाणें आनी कृपा मागया आनी नितळ निर्मोळ काळजान हें वर्तें बलिदान देव बापाक भेटोवया. हांव पातकी सबद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारोवन सांगता. मानान चिंतून आनी तोंडान उसारोवन वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्प दिता देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सोमिया काकुत कर, सोमिया काकुत कर. महिमा देवा उंच
संसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सर्पदेदरा आनी ससनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलाय ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक बर नशें तुवें बसायल्लें दायज आमी जोडिशें कर ह्या आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप रात सरचे खातीर एलिया होरेब दोंगरार पावलेल्या वेळार एका भुंयारांतल्यान भितर सरलो सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें त्या वाऱ्यांत दोंगर फुटयले आनी कडपांचो सुरो केलो पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत नाचलो जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपीत नाचलो भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांत नाचलो उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो आनी ओ आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो भुंयारांतल्यान भितर सरचे कडेन पावलो देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार तुजी काकूट आमकां दाखय येसो मिया आनी दयेन आमची सोडवण कर तुजी काकूत आमकां दाखय येसो मिया आनी दयेन आमची सोडवण कर सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकातलो तो आपल्या भक्तांक समाधानाचे उतार सांगता ताची बेबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोक लागीं आसा अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली
तुझी काकूत आमकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतले उपसातले. नितीवंतपण सर्गातावन नदर घालताले. तुझी काकूत आमकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. तुझी काकूत आमकां दाखय सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. सांपावलून रोमांकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्तचो भक्त हांव सत उलयतां, फट मारिना. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्लें म्हजें अंतस्करण हांव सांगतां तें खरें म्हूण रुजवात दिता. म्हाका आसा एक व्हड खंत आनी म्हजें काळीज थामानांतल्या दुखीन भरलां. म्हज्या भावांचें म्हणजे रक्तामासा प्रमाणें म्हजे संबंदी आसल्यांच्या फायद्याक पडचें जाल्यार हांवूच देवाचो शिरा पडलोलो आनी क्रिस्तांत हांव वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हड न्हय आसलें. इस्रायल कुळयेचीं तीं देवान तांकां आपलीं भुरगीं करून घेतिल्लीं आनी आपली महिमा उगडलेली. तांचे लागीं करार केल्लें नियमशास्त्र आनी आराधनाच्यो रिती दिल्लो आनी बसवण्यो केल्ल्यो. तीं सगळीं धर्म पुर्वजांची संततीची आनी क्रिस्त मनशा सेंबेन तांच्या कुडयेचो. समेस्त वयर राज करतल्या देवाक जावं होगळाप सदांकाल. आमेन. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Christak जय जय. सर्वेस्पराची वाट हांव पळेवन आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावता. क्रिस्ताक जय जय, alleluia, क्रिस्ताक जय जय, alleluia, क्रिस्ताक जय जय, alleluia, क्रिस्ताक जय जय. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. उपरांत जेजून शिसांक दोणीर सडाशे आनी आपल्या फुडें पलतडी ओशासे ताकीद दिवन लोकांक धाडण सोडलें. लोकांक धाडण जातस तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणें दोन तडी थावन सुमार पयस पावुरली, पूण वारें विरोध वाळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकल जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर सोलोवन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो सोलोवन येतलें तें पळोवन ते इतले घबरले की ते मेल्ले म्हणून ताणें भियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, देर घेया, हांव तो, भियेनाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या, तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरसी येवंक फर्माय. ये म्हणालो जेजू ताका.
तवळ पेद्रू दोणी वयलो देंवून जेजू सरसी वसोंक उदकाचेर सोलोंक लागलो. पूण वारें जोरान वळतलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय? उपरांत ते दोग दणीर सडतस वारें रावलें. तवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तूं. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी सगळ्या संवसारार मात्र न्हय आमच्या काळजांनी एका तराचे बेभिरांत खावचेणी भायर वचोंक बे उलोवंक बे खावचेणी वातावरण भियांचें जालां. थोडे फावटी बरें गरजेचें बरें देवभिरांत वडिलांचें भिरांत आमकां उपकारता बरें जिवीत जिवंक. बरें गरजेचें. जर तर इस्कॉलाक वेच्या कॉलेजीक वेच्या भुरग्यांक ना जाल्यार परिक्षेंत उत्तीर्ण जायनात. हें बरें आसूंक जाय. तशेंच आज दुसऱ्या वाचपांत साम पावली असलेंच एक खंत बेजाराय उसारता. एक स्वाभावीक तो म्हणटा, म्हाका आसा एक व्हड खंत बेजाराय. म्हजें काळीज थमनांतल्या दुखींत भरलां. कसली ताजी खंत बेजाराय? ती बेजाराय ताच्याच परजा पसत इस्रायल परजा पसत. देवान इस्रायल परजे संगी एक करार केलें. जे कितें तांकां जाय तें दिलें जाल्यारय ती परजा देवातान पयस केली. अविधेयपणान ती परजा जियेली. ही जावन आसली खंत साम पावलूची स्वाभावीक खंत. अनेक तरांचे आसा. नास करचें भिरांत. हें तितलें बरें न्हय. हाका कारण कोण? मोगाचें न्हू. हाका कारण आमीच. देव न्हय, वातावरण न्हय, आमीच. उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 3 वाक्य 8 आमी वाचता जाल्यार थंय आमकां कळोवन येता की आदाम आनी एव बेभिरांत नासतना भुमी वायकुंठांत देवा संगी जियेतलीं. तांकां नातल्लें, कितेंच नातल्लें. पूण आपाताक आदारल्या उपरांत तांकां देवाचें सुरू जालें. जेन्ना ती देवाक अविधेयपणान जियेली तेन्ना तांकां सुरू जालें. तशेंच इस्रायल परजाय कितून पर्यंत तांणी देवाची खुशी केली, देवाच्या बेभिरांतान ती जियेली, तितून पर्यंत ती बऱ्या तरान संतोशान जियेली देवा संगी. पूण जेन्ना ती देवातान पयस केली, अविधेयपणान जियेली, तांकां लागूंक सुरू जालें. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें एलिया प्रवादी आपल्या कश्टांत देवाचो संगात भोगता. हाका कारण कितें? हाका कारण हें जावन आसा रायाच्या पयल्या पुस्तकांत अध्याय 14 वाक्य 18 तावन 30 आनी 5 थंयसर आमी वाचता. एलिया प्रवादीन बाल देवाच्या प्रवादींक 400 जाणांक ताणें कार्मेल गुड्यार जिवसी मारले. आनी त्या देखून जेजेबल राणी ताका जिवसी मारोवंक पळयता. आनी त्या देखून जेजेबल राणी येतावन पोळ दावोवंक एलिया प्रवादी प्रयत्न करता. आनी खंयसर पावता तो होरेब पर्वताक. आनी थंयसर देवाच्या भेटेक राखता. देवाच्या त्या धैर्य ताका मेळाजे म्हणून तो राखता.
आनी थंयसर तो राखून आसतना देव ताका कशें मेळटा. जड वाऱ्यान न्हय, भुंयकांपान न्हय, जळच्या उज्यांत न्हय, बगार हळू ल्हान आवाजांत देव आसुल्लो. मोगाचेनो किर्तनगार 40 वाक्य 10 अशें म्हणटा, शांत राव आनी हांव तुजो देव म्हणून जाणा जा. शांत राव आनी हांव तुजो देव म्हणून जाणा जा. आमच्या ह्या भियाच्या वातावरणांत मोगाचेनो आमकां गरज आसा शांत मनोभाव, देवाचेर अखंड भावार्थ भरवसो. जेन्ना एलिया प्रवादी देवाक भेटलो, कितें जालें एलिया प्रवादीक? तेच घडये तो नव्या उमेदीन भरलो. बेभिरान नासतना परत्यान तो त्या होरेब दोंगरांत हांव फाटीं येता आनी आपलें खाम मुंद वचून वेता. जेन्ना देव आमचे संगी आसा आनी आमी देवा संगी आसा, बेभिरांत कितेंच इडेना. मोगाचेनो जेजूकू मरणाचें बेन आतरलेंगी, जेजूकू ताच्या कश्टाचे पासावाचें बेन आतरलेंगी खंडी जावन आसलें. त्या देखून तो मागणें करूंक येतलो. जायत तो वेळ मागण्यान तो करसितलो. आनी ताच्या पाशावांच्या थोड्या घडये पयलें लूक अध्याय 20:2 वाक्य 40:4 थंय आमी वाचता, जेजू जेत्सेमने मळान मागणें करचें. कित्याक ताका देवाचें तें धैर्य, देवाची कृपा ताका जाय आसली. आनी आयच्या शुभवार्तान आमी आयकलें तो मागणें करनासलो दोंगरार. आनी तें मागणें करता आसतना ताका कळोवन आयलें की आपले शीस त्या वाऱ्या वादळान सिरकायल्यात म्हणून. आनी तांकां बचाव करूंक जेजू आपलें मागणें सोडून उदकांत सोलोन येता शिसां पसत. पूण शीस ताका वळखले नात. ते मेल्ले म्हणून तांकां कळोन येता आनी ते भियान थरथरतात. मोगाचेनो बेभिरांत आसल्यार आनी तशेंच ह्या बेभिरांतींत आमी जियेल्यार देवाक पारखोंक, जेजूक पळोवंक असाध्य जावन आसा. थोडे फावटी आमी इतली एकाग्रता आसा की बेजारांत भियांत आमकां देवाचो अनुभव जोडोवंक बरेच खर्च जाता. जर तर त्या भावार्थाच्या दोळ्यांत जेजूक आमी पारखिना तर पळयना तर पेद्रू बरी आमी बुडता. आज मोगाचेनो जेजूची उतरां आमकां धैर्य दितात. कसलीं ती उतरां? धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकात. धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकात. मत्तेव अध्याय 14 वाक्य 20:7. धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकात. जेजूची उतरां परत्यान मत्तेवाच्या वांजेलांत अध्याय 11 वाक्य 20:8. येया तुमी समेस्त कश्टांत येयलानो हांव तुमकां विशय दितलो. येया तुमी समेस्त कश्टांत येयलानो हांव तुमकां विशय दितलो. कसली अपुरबायची उतरां मोगाचेनो. ही उतरां आमच्या जिवितांत एक मंत्र म्हणले बरी जायचे. मंत्र म्हणल्यार एक संस्कृत शब्द तो. तशें म्हणल्यार एक देवाचें उतार ती आमकां बेभिरांतींत हांव आमकां पयस व्हरता, स्वातंत्र्य दिता. त्या देखून हे देवाचे शब्द आमच्या काळजांत मोतींत उरोंक जाय. पेद्रू कित्याक बुडलो? तो एक एक्सपर्ट, निपूण उपेवसो मनीस. मासल्या घरांक खंडी जावन उपयोग येता न्ही, खंडी जावन येता. पूण पेद्रू कित्याक उदका पळोवन भियेलो? उदकांत सासो मनीस तो. आपलें जिवीत ताणें उदकांत करशिल्लें, मासली धरून उपयोग ताका खंडीत येतालें. पूण कित्याक तो भियेलो? कितून पर्यांत मोगाचेनो पेद्रून जेजूक पळयलें. तो उदकाचेर चलोंत गेलो. केन्ना ताणें वाऱ्या वादळाक पळयलें, त्या व्हडच्या उदकाक पळयलें, त्या दाळा ताका आपधैर्य भोगलें आनी बुडोवंक तो सुरू केलो. आनी त्या वखदा तो काळजांत भोब मारता, सोम्या म्हाका बचाव कर, सोम्या म्हाका बचाव कर.
जेजूचेर ताका अखंड भवर्त आशिल्लो भरोसो आशिल्लो आनी त्या घडी जेजू ताका ताजो हात धरता. मोगाच्या न्हू आमचोय अनुभव कसो जावन आसा थोडे फावटी. आमकांय असलेंच आपादेर भोगता आमच्या जिवितांत, पूण आमी केदींच विसरनाये देव आमचो हात धरता. त्याच घडये काळजांत हांव बोब मारता हांव तर सोम्या देवा म्हाका बचाव कर, देव आमकां हात धरता. आनी जेजू पेद्रूक उद्देशून म्हणटा, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. जेजूची ही उतरां आमकांय आज लागू जातात. मोगाच्या न्हू उण्या भावार्थाच्या न्हू कित्याक तुमी दुबावतात. मुजेर भावार्थ दवरा, मुजेर भरवसो दवरा, धैर्य घेया, हांव तो भिये नाकात. ही उतरां आमच्या मनांत काळजांत उरोंक जाय. मोगाच्या न्हू जर तर आमी देवा थंय आसा तर, देवाचेर भावार्थ आसा तर खंयच्याय भियांक भिरांतेक इडेना. किर्तनगार अशें म्हणटा, तुजे कुशीक 1000 जण मरोन पडतात आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरसी कसलेंच वायट जावचें ना, तुका कसलेंच वायट जावचें ना. किर्तन 91 वाक्य 7. तर देवाचेर जेजूचेर अखंड भवर्त भरोसो दवरया आनी बेभिरान नासतना जिवंक प्रयत्न करया. होगळप जावं जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. आमचो भवार्थ उसारया. सत्मंता देवाक, सबदरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी समवलो, आमकां मरेत हांव जल्मलो, 5 पिला ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखे केलो, तो मेल्ल्या मदन देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो, सर्गा सजलो, सपद देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या आनी मनशिबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पथकांचें बक्षणे, कुडीचें जिवणपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, कश्टा आकांताच्या वेळार आमची दिश्ट देवाचेर खंचोवन ताका भावार्थान पातयोवंक तो उलो दिता. तर आमची प्रार्थना बापा मुखार दवरया. मोगाळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ती भावार्थांत दृढ रावंक आनी तांचे ताब्यान आशिल्ल्या देवपर्जेक सोम्याचे काकुळटेचे प्रतिरूप जावन गरजेवंतांक आदार दिवंक तांचे थंय बरें मौन रस म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी समेस्त लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाती खातीरचो ग्रेस्त दुबळो ल्हान व्हड म्हणलो भेदभाव दवरिनासतना समान रितीन आडळते चलोवंक गरजाची कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी पेल्याच्या सेवेंत आमचें जीवन करसूंक गरज आशिल्लें बरें मौन आमचें तें रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या सर युवक युवतींक तांच्या जिवितांत दृढ भावार्थ सांबाळून समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व पिडेस्त आनी प्रायवंत भाव भयणींक तुका समर्पिता. तांचे पिडेंत आनी एकसुरपणांत तांकां तुजो सांगात दी. तुजेर भरवसो दवरून जियोवन समाधानाची जिणी जियोंक तांकां बळ आनी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जाल्लेल्या आमी सर्वांनी दिसपडते जिणये मुखांत्र तुज्या पुता क्रिस्ताक परगटूंक तुजो आदार दी. जिणयाच्या कश्टा संतोशा वेळार तुजेर बावार्थ दवरून तुका उलो मारूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर मौन रावन व्हडा भावार्थान भरवशान आमचे खसक्यो गरजो देवा लागीं देवा मुखार दवरया. प्रत्येक तरान मागया ह्या कोरोना पिडेंत उळवळच्या सर लोकां पासत
जायतो लोक कश्टाता आस्पत्रेंत आसा तांकां सर्वांकी देव बरी भलायकी दी म्हणून त्याच देवा लागीं मागया. बापा, ही मागणी आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमच्या भावार्थांत आमकां थीर सांबाळ. भावार्था विरोध आमकां ओडून व्हरचे संगतीतावन आमकां राख. तशेंच सर आमचें भिरांत आमचे तावन पयस कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदेवा देव बापाक मानता तसलें जा म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी महिमेन आमच्या आनी एपोसबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुज्या काकुळतीन आमच्या हातांत घालताय. तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडेन असो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची खाळसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्पदर आनी ससनाच्या देवा, सर काळीनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायत्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे
आपल्या कश्टा मरणावरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवी ससनाचे. आपल्या महिमेवन सर्ग प्रवेशावरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरणचो संकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पोवची. तेचपरी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थसो गुट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडण्याची खाल्स तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पावल आमचे गवळी बापा, सगळ्या याजकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाच्या मया सांगाती भगेवन धर्मता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवे धाड बापा. सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमेन. आमच्या जिविताची सर तराची बेरांत त्या मोगाळ बापाक समर्पण दिया, कित्याक म्हळ्यार आमी सर ताची मोगाळ भुरगीं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय, शांती, समाधान, बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नात्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्ही, पूण तुज्या पयसभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. उजावन आसा आमचो मोगाळ सोमी, आम्हा सर्वांक धैर्य दिवचो तो. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर सुभागी. सोमिया, तुवें भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या अवतारानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कोडे रगत आमकां ससनाच्या जिविता पावोन. आमेन. स्वादिक जेजू, तुका हांव वंदिता. भक्तीपोणी तुका जेजू हरसून नरकां दिता. सोमी देव म्हजो, चडवणदार म्हजो, आयलाय म्हजे घरी जावन सयरो. पातकी हांव तरी हीच जालाय म्हजो, तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरूपका, राखताय म्हाका सदां तूं मोगान. भक्तीन मागता हांव जा म्हूण तूं उदार. जीवन म्हजें धन्या कर नंदन. काळजांत आसच्या स्वादिक जेजू, तुका हांव वंदिता.
सुनर्गादिता प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां थारोळ मेळो, तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी थिरायन जियो. या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सपददा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सर्वांक शांती समाधान असो, संतोष असो आयतार मागता. देव बरें करूं. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट मोगाचो. हर एक गरजे म्हाका पावसो. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार